आज बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती. जाणे ज्या मनशान आमकां संविधान दिले, आमकां जगपाचो अधिकार, आमचे रायट्स कितें आहा ते दाखोवन दिले, त्या महामानवाची आज जयंती. त्या निमतान हांव एक गांवांतलो मनीस आणि गांव जेन्ना काबार जावपाक लागता तेन्ना मनशाक, गांवांतल्या मनशाक कितें दुख्ख जाता तें हांवें खूब लागींच्यान पळयलां. आयज आमी सावयवेऱ्या, वळवय, केरी ह्या वाठारांत, हो वाठार म्हणटा तो क्रांतिकारी लोकांचो, साहित्यिकाचो, ह्या सगळ्या लोकांचो गांव हो. पूण आयज हे गांवाचे गांव विकपाक लागल्या आनी जे विकता ते लोक घेवपी आसा ते भायले आसा. आमी नाटकाच्या निमतान गांवांनी गोंयाच्या खाची कोनशांनी भोंवता. आयज जेन्ना ते भायले गांव पळयता तेन्ना भंय दिसता की पयलीं जे लोक आशिल्ले आमचे गोंयकार, ते गोंयकार नाच थंय, फक्त भायले येवन भरल्या. गोंयचे गोंयकारपण ना, गोंयचें अस्तित्व ना, गोंयची संस्कृती काबार जाल्या. पूण आमच्या गांवांत आयज मेरेन ही संस्कृती, आमचे गांव, भाटां, कुळागरां ही आयज मेरेन आशिल्ली. पूण आतां भंय दिसपाक लागला की जे भाटकार आसा आमचे, ते लोटाचे लोट, दोंगराचे दोंगर, शेताची शेतां, भाटाच्या भाटां विकपाक लागल्या आनी आमी गांवचे लोक सुशेगाद आसा. समजा जर आयज आमी उठले ना जाल्यार म्हाका दिसता आमचे फुडले पिळगेक, जे आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां दवरलेले, ते आमी फुडले पिळगेक दिवपाक पावचे ना. त्या खातीर हांव विनंती करतां, आमी जे तरणाटे आसा ते टुर्नामेंटांनी बिजी आसा, बायलां बिलां आसा ते आपल्या कामांनी व्यस्त आसा. आमी केन्ना पंचायतीन वचना, आमी ग्रामसभेक वचना. आयज आमकां गरज आसा ग्रामसभेक वचोन पंचांक, सरपंचाक विचारपाक की आमच्या गांवाच्यो ज्यो जमनी विकल्या, भाटकारांनी विकल्या, त्यो कोणे घेतल्या. ह्या पॉलिटिकल पार्ट्या भितरूच हे लोक आसा ज्या लोकांनी जर खबर काडीत, हांव कोणाचें नांव घेयना, पूण तुमकां जर पंच, सरपंचा कडेन चवकशी करीत जाल्यार कळटली कोणे कोणे आमच्या गांवाचे गांव विकते घेतल्या आनी आमकां हांगच्यान ना नपयत करपाक सोदता. हांव इतल्याच खातीर विनंती करता कारण आमच्या गांवांक कॅपॅसिटी ना. कारण आयज आतां सध्या मार्च, एप्रील चालू आसा, मे, जूनान पावस येतलो, पूण आमकां उदक आमचे कडेन आसा काय कितें? जे उदक जर आमकां पावना जाल्यार भायल्यान जो आतां आमचे 500 लोक आसा गांवांत, 5000 लोक येतलो तेन्ना आमी उदक खंयचे घातले? आमच्या भुरग्यांक जल्माक घालून आमी व्यवस्थीत वाडोवपाक पावतले काय ना? हे जर आमी चिंततले जाल्यार गरज आसा आयज आमचे गांव साल्वार करपाचे. आतांच एक व्हिडिओ पळयला, केरचो, वांगाळी केरी हो गांव विकपाक काडला खंय. म्हज्या शेजारचो गांव ऑलरेडी विकून मोकळो केला. पूण जर आमी आयज उठले, सावयवेरें, वळवय वाठारांतले जांकां जांकां हें दुख्ख भोगता तांणी सगळे एकी कडेन आयले आणि इनफ इज इनफ नावाची जी चळवळ सुरू जाल्या त्या लोकांकडे, फर्दिनबाब रिबेलो, स्वप्नील शेल्लेकार हांचे कडेन जर मार्गदर्शन घेतलें जाल्यार आमी कितें करपाक शकता, ज्यांचे कडेन कूळ जमीन आशिल्ली आमी कितें करपाक शकता हें जर आयज विचार केलो जाल्यारूच आमचे गांव, आमची भाटां, आमची बेसां आनी ओवरऑल गांवचें गांवपण उरतलें अशें म्हाका दिसता. हो व्हिडिओ तुमकां जर पडटा आसत जाल्यार प्रत्येक गांवांतल्या गांवांत पावोवचो आनी जमता जाल्यार आमी एकी कडेन येवपाक करपाक कितें जमता हे करचें आनी आमचो गांव साल्वार करचो. कारण आमी गांव साल्वार करपाक मरणांक भिवना. आमी नायलन 66 वेळार निलेश नायकाचो बलिदान आमकां खबर आसा. आमी भिवपी न्ही, पूण आमचे गांव जर साल्वार करपाक जाय जाल्यार आयज उठपाची गरज आसा. विनंती करता वळवय, सावयवेरें, केरी वाठारांतल्या लोकांनी आमी एकठांय येवया, थोडे टायम टुर्नामेंट, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली कुशीक दवरुया आनी तरणाटे मुखार सरुया आनी गांव साल्वार करुया. देव बरें करूं.